दिसता की गोंयभरात डिस्ट्रक्टिव्ह प्रोजेक्ट्स हे हाडीत आसा. व्हडले व्हडले मेगा कन्स्ट्रक्शन, व्हडल्यो व्हडल्यो इमारती जे गोंयकारांक काबार करपाक लागून, गोंयचो जो जागो आसा तो सोंपोवपाक लागून हे हाडीत आसा हो सरकार. आनी तसोच एक प्रोजेक्ट जावं तसोच लँड यूज चेंज अंडर 39A DCP एक्टाच्या अंडर हो BJP सरकाराचो बोर्डान आउट केल्लो आसा, डिपार्टमेंटान आउट केल्लो आसा. एक नोटिफिकेशन आउट केल्लें आसा आनी त्या नोटिफिकेशनाच्या अंतर्गत आमच्या पायन आनी शिरगांव गांवांतले थोडे सर्वे नंबर जे आसा तेवूय तेंच्यांनी लँड यूज चेंज जो आसा तो घातलेलो आसा. आनी लास्ट डेट म्हणटा ती 24 तारीख पर्यंत दिल्ली आसा की ऑब्जेक्शन जावं सजेशन जी तुमची आसा ती सबमीट करपाची. हेच्या पयलू आमी अशी ऑब्जेक्शन जावं सजेशन हेच्या पयलूय दिल्ली आसा. हेच्या पयलू आमी कंप्लेन केल्ली आसा. गांवच्या लोकांनी पांयांचे जितले लोक आसा तेंच्यांनी सिग्नेचर कॅम्पेन करून हे सबमिशन हेच्या पयलूय दिल्लें आसा. हेच्या पयलू 17(2) नांवानूय ही कन्वर्जनां करपाक प्रयास केलो. आनी आतां हे 39A जो आसा 39A अमेंडमेंटाच्या अंडर हे लँड यूज चेंज करपाचो प्रयास केल्लो आसा. आमी पळयता की हो जो वाठार आसा हो देवी सातेरीच्या जो सातेरीचो मूळ स्थान आसा हे सातेरीच्या देवस्थानाच्या भोंवतणी हो आख्खो वाठार आसा. देव बाकीचे सगळे देव जावं राखणदार जे आसा ह्या वाठारांत लागलेले आसा. आनी इतले आसून पासून हे आमी विधानसभेन हो आवाज जो आसा हो विधानसभेनूय पावयलो. हो जो TCP मिनिस्टर आसा ह्या TCP मिनिस्टराकूय सांगलें की अशें आसा म्हणून हे कन्वर्जनाक तुमी घालचे न्हू, हे लँड यूज चेंजाक तुमी घालचे न्हू. पण तरी पूण तेंच्यांनी हे नोटिफिकेशन हाडलें आनी ह्या गांवच्या लोकांचेर, ह्या आमच्या पाये गांवच्या लोकांचेर आमचेर ह्या सरकारान अन्याय केल्लो आसा. ह्या सरकारान आमच्या ST बांधव जे भूसंख्येक हांगा ST बांधव आसा ह्या ST बांधवांचेर अन्याय केल्लो आसा. आनी हेजोच निशेध करपाक लागून, हेजेच ऑब्जेक्शन रेज करपाक लागून आयज आमचे सगळे गांवचे लोक, आमचे गांवचे तरणाटे सगळे घराघरांनी भोंवन तेंच्यांनी डोर टू डोर करून लोकांक सांगलें की अशें अशें जालां आनी असो प्रसंग जो आसा तो गांवचेर येयल्लो आसा म्हणून. आनी आयज ह्या प्रसंगाक हे करपाक, झगडपाक, ह्या प्रसंगाच्या अगेन्स्ट रावपाक एक उजो कसो आख्खे गांवचे लोक जे आसा ते भायर सरलेले आसा. आयज आमची मिटींग जाल्ली आसा आनी मिटिंगेक आमचे पंचायतीचे सरपंच पंच सदस्य सगळे येयल्ले आनी तेंच्यांनी रेजोल्युशन घेवन जे आसा ते ऑलरेडी हांगा धाडलेलें आसा TCP डिपार्टमेंटाक तेंचें ऑब्जेक्शन. देवस्थान कमिटीनी तेंचें ऑब्जेक्शन धाडलेलें आसा, हांवेंनूय आमचें ऑब्जेक्शन धाडलेलें आसा. आनी तशेंच बाकीचे गांवच्या लोकांचे सिग्नेचर कॅम्पेन करून आमी हें ऑब्जेक्शन थंय पावयतले. पण एक सांगपाक सोदता, ऑब्जेक्शन एक नांवार पण हो जो विश्वजीत राणे आसा हेका दिसता हेका मस्ती मारलेली आसा. हेका दिसता की आपूण करेल ती दिशा, आपूण जे सांगता तें जावपाक जाय. इतली मस्ती मारल्या की तो खंयचोच गांव सोडपाक सोदना. गोंयच्या प्रत्येक गांवांनी तो व्हडले व्हडले प्रोजेक्ट हाडटा, दिल्लीकारांक हाडटा, तांकां उडयता आनी आमचे गांव जे आसा ते काबार करपाक उठला. सो विश्वजीत राणे एक मेसेज की तूं जेन्ना फकाणां करतलो, आयज इतले लोक आसा हेज्याकून डबलीन टिबलीन चौबलीन हेज्याकून कितलेशे लोक जे आसा ते पणजेन जावं तुजे घरा कडेन बसून येवपाक फाटीं फुडें सरपाचें ना. तूं मागीर लिपोवन तुजी 2-3-4 घरां आसा, कितलीं घरां आमकां खबर ना, तूं खंय लिपोवन रावत येना नाजाल्यार तूं पावोन भायरूय येतलो. पण तूं एक तुका भियात दिसता तरी पूण तूं ही मस्तीपणां करता फक्त पयशांक लागून, फक्त तुजी बोल्सां भरपाक लागून. आमी हांगा सगळे लोक कोणाकूच 1 रुपया दिवना, सगळे लोक हांगा भायर सरल्या फक्त गांवच्या मोगाक लागून, गांव फुडें उरपाक लागून, फुडली फ्युचराक हो गांव जगपाक लागून. सो आमी परत एकदां ह्या जो TCP डिपार्टमेंट आसा, ज्या डिपार्टमेंटाक मात्तूय अक्कल ना, अक्कल शुन्य जाल्लो आसा हो डिपार्टमेंट. कित्याक हेच्या पयलूय ह्या डिपार्टमेंटान म्हाका बसचो पडलो कंप्लेन ज्यो आसा तेजे आन्सर घेवपाक लागून. ह्या डिपार्टमेंटाच्या भायर आमकां हरताल करची पडली, आमकां प्रोटेस्ट करचो पडलो की तुमी स्टॉप वर्क ऑर्डर काडिना जेन्ना सगळे कायद्यान बरयल्लें आसा, TCP एक्टान बरयल्लें आसा. आनी हांगा पासून सेम सांगता TCP एक्ट तुमी कोण न्हू आमचो गांव काबार करपाक. आनी तुमकां सांगता प्रत्येक जो TCP डिपार्टमेंटान आसो, जावं तो TCP डायरेक्टर आसूं, तो चीफ टावन प्लॅनर आसूं, जावं तो डेप्युटी टावन प्लॅनर आसूं, जावं तो कोण डेप्युटी टावन प्लॅनर खंयचे हेजे आसूं, तांकां सांगपाक सोदता. जे ऑफिसर आसा, ड्राफ्टमॅन आसा, बाकीच्यांक सांगपाक सोदता हेजे जबाबदार तुमी जातले. आनी हांव तुमकां सांगता की गांवचे लोक आयज पासियेंस काडून हांगा फक्त प्रोटेस्ट केल्लो आसा. पण हेज्या फुडें गांवच्या लोकांनी सांगलां, विशेशताकूय सांगपाक सोदता, गांवच्या लोकांनी सांगलां आमी देवा कडेन वचोन फुडलें कितें आसा, जी मागणी आसा देवा कडेन ती घालपाक फाटीं फुडें सरपाचें ना.
तितून मागीर कोणाक दुश्परिणाम जातलो, कोणाक कितें त्रास जातले हे तुमचेर आसा. पण एकूच सांगता की तुम्ही फोकाणां करूं नाका. ह्या आमच्या मातये कडेन, आमच्या देवां कडेन तुम्ही फोकाणां करूं नाका. देवान आमकां घडयल्लें आसा, देवान ही आमकां पुण्य भुमी दिल्ली आसा. ही भुमीचो मान धरा आनी जाता तितल्या बेग्यान ह्या 24 तारखेच्या पयलू तुम्ही हे जे एमेंडमेंट आसा, हे तुम्ही कायदो काडलेलो आसा आनी ह्या पाये गांवांत तुम्ही पाये जावं कुर्का जावं बाकीचे कडेन तुम्ही हे केल्ले आसा, हे फाटी घ्या. आनी फाटी करना नाल्यार आमी फाटी सरपाचे ना. गांवचे लोक जे आसा ते प्रोटेस्ट करपाक, ते गांवांत तुमच्या डिपार्टमेंटाच्या भायर वचपाक, डिपार्टमेंटा कडेन वचून हरताल करपाक आमी रेडी आसा. सो चड तुमची मस्तेपणां करपाची न्हू. सो परत एकदा हांव सगळ्या गांवच्या लोकांक देव बरें करून म्हणटा की तुमी सगळे भायर सरले आपूण जावन आपलो गांव वाचोवपाक. आयज तुमी पळयता बारीक बारीक भुरगे पासून भायर सरल्या, जाणटे भायर सरल्या, तरणाटे भायर सरल्या, बायलां भायर सरल्या. आपणाचो काम सगळें सोडून आयज आयतार आसा, आयज हॉलिडे करपाक जाताली, ते पिकनिकेक वचून जाताले आनीक वचपाक जाताले, मात सगळे हांगा येयल्या. एकूच हेतू आसा आनी हो हाडला कोणान? ह्या बीजेपी सरकारान हाडला. हो हाडला कोणान आमकां हांगा? ह्या बीजेपी सरकाराचे जे मिनिस्टर आसा, मंत्री आसा, टीजीपी मिनिस्टर विश्वेश राणे, जावं मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत, हेंच्यांनी आमकां हांगा हाडलेले आसा. सो परत एकदा हांव सगळ्यांक काळजांतल्यान देव बरें करून म्हणून सोदता. देवी कडेन मागता, श्री सातेरी देवी कडेन मागता की आमचे जितले भुरगे, आमचे सगळे कोण वावुरतले, गांवचे लोक भायर सरतले, तुवें तेजी रक्षा करपाची, तुवें तेंकां राखण दिवपाचें. आयज सगळे भायर सरल्या, ते गांवा खातीर भायर सरल्या, ते आपणाच्या जो स्वार्था खातीर कोण भायर सरोंक ना. जे कोण सत्या खातीर भायर सरतलो, देवी तुजे कडेन मागता की आमच्या सगळे भुरग्यांक, आमच्या तरणाट्यांक, आमच्या बायलांक, आमच्या जाणट्यांक सगळ्यांची राखण तुवें करपाची आनी आमकां फुडें व्हरपाचें. देव बरें.